आतां पळयता कितले हजारांनी लोक ताका वीश करपाक येयला. हांव असोच तेजो आशिर्वाद ते सगळ्या लोकांचो तेजेर आसचो, कारण एक बरो लिडर ह्या नांवान तो वळखता. कारण आयज जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सकाळच्यान सांजचे पर्यंत कितले हजारांनी लोक येले ते आमकां खबर ना, पूण एक बरो लिडर आमकां सदांच सहकार्य करता. आमच्या मतदारसंघात आमची कितें काम आसलें तेंय करता, कारण आख्ख्या गोंयभर ताका खूब लोक म्हणजे बरे वळखता. आनी एक बरो लिडर म्हण ताका आमी आशिर्वाद म्हणजे ब्लेसिंग दिवपाक लागून आमी सगळे जाण ताका वीश करपाक येयल्ले. ऑनरेबल मिनिस्टर श्री मोविन गुडिनो सर हांच्या वाडदिवसाक आमी सगळे आयल्या आनी हो जनसमुदाय पळोवन म्हाका जाल्यार पुराय खात्री आसा की फुडल्या फावटी भारतीय जनता पार्टीचे कमळ हे दाबोलीनूच न्ही तर पुराय मुर्मुगांव तालुक्यान फुलयतले. आनी हे सुरवात म्हाका दिसता आज आमी दाबोलेसून करता. म्हणजे म्हज्या सारक्या वयाच्या पॉलिटिशनाक म्हणजे म्हाका एक्टीव पॉलिटिक्सान 30 वर्सां सुमार जाली आनी ही 30 वर्सां आमी मोविन सराक खंयच्या नाल्यार खंयच्या पोजिशनान पळयला. म्हणजे कंटिन्युअसली मे बी एक बारीक ब्रेक आसत पूण कंटिन्युअसली खंयच्या नाल्यार खंयचो मिनिस्ट्री नाजाल्यार आमदार ते कंटिन्युअस आसा. म्हणजे लोकांचो जनसंपर्क धरा, लोकांचे प्रेम तांचेर म्हाका दिसता अजून पर्यंत कमी जावना. आनी अशें आज दिसता की खंय तरी आमचे जे इलेक्शन्स रोखडेच जावपाचे आसा ताजो बिगूल खंय तरी दाबोली तालुकासून दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीसून जातलो आनी मोविन सर ते करतले. हांव चड भाशण व्हडलें दिवपाना, फक्त इतलेंच सांगूंक सोदतां की हांव जेन्ना आमदार जावचे पयलीं पसून दाबोलींचा राजा ह्या स्टेजीर रावन मोविन सरान सांगिल्लें की ह्या फावटी तूं आमदार जातलो आनी आमी सगळे तुका हाडून एसेंब्लीन हाडटले म्हणून. आनी तशें ताणें तें खरें करून दाखयलें. आज मुरगांव तालुक्यांतले ते पालक मंत्री आसा आनी खंयचीय गोश्ट जाली जाल्यार आमी खंय तरी तांचो एडवायस घेवपा खातीर मोविन सरा कडेन वतात. आनी खंय तरी म्हाका दिसता आज दाबोलीम खूब फुडें पावला. म्हणजे आमी वास्कोकार ताका कम्पीट करूंक शकना पूण डेफिनेटली फुडल्या एक 5 वर्सां भितर तांचे कडेन आमी 20-30% तरी लागीं पावूंक शकले जाल्यार म्हाका दिसता आमकां वास्कोकारांक खूब उमेद जातली. ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हातात घेता त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक भांगर करून दाखयता. हाजे पयलीं कुट्टाळे आशिल्लो, कुट्टाळे आपलो बेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी केल्ली. आज तो दाबोळे आसा, दाबोळे मध्ये टार्गेट आसा की दाबोळे सुप्रीम अफेअर्स प्रधानमंत्री भारताचो यशस्वी प्रधानमंत्री एक स्वप्न पळयता ते म्हणजे विकसीत भारत 2047. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ताच्या पावलाचेर पावल दवरून आत्मनिर्भर गोवा, स्वयंपूर्ण गोवा 2037 आनी ताच्या पावलाचेर पावल दवरून मोविन गुडिनो आपली दाबोली करपाची पूर्णपणे विकसीत करपाक सोदता 2037 पयलीं. हांव मोविनाक तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आनी म्हज्या स्वताच्या वतीन वाडदिवसाच्यो उर्वरीत बर्थडे करता. देवा कडेन मागता जे ताचें स्वप्न आसा ते पूर्ण करपा खातीर ताका पूर्णपणे आशिर्वाद दिवचो. ताच्या हातांतल्यान दाबोलीचो आनी गोंय राज्याचो बरो विकास जावचो आनी गोंय विकसीत जावपाक ताजे कॉन्ट्रिब्युशन आसचें इतलें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद जय. 7 फावटी रिप्रेझेंट करता आसतना कुठ्ठाळी आणि दाबोळी ह्या दोन्ही मतदारसंघातल्यान वेगवेगळे फावटी वेगवेगळी पदां ताणें भुशयल्या आणि सातत्यात गोंयच्या विकासात तो वांटेकारी जावन आसा. एक गोंयच्या डेव्हलपमेंटाचो विजन विकास फुडें मुखार दवरून आणि सध्या दाबोळी मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट हो मुखार दवरून तो सातत्यात काम करता. म्हज्या मंत्रिमंडळांतले ट्रान्सपोर्ट, इंडस्ट्री आणि पंचायत ही 3 मंत्रिपदां सांबाळटा आसतना इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटात बऱ्यापैकी रिफॉर्म्स जेका आमी म्हणटा की सातत्यात जर इंडस्ट्री असते आसत जाल्यार इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे सगळ्यात व्हड प्रमाणात लागता आणि मोठ्या प्रमाणात ताणी जो बदल इज ऑफ डुईंग रिफॉर्म्स हातूंतल्यान घडोवन हाडलो त्या खातीर बी हांव ताचें खूब खूब अभिनंदन करता. गोंय तशें एक गांव वाठारांत आसा. 191 पंचायतींनी डायरेक्ट ताचो संबंध आणि ह्या पुराय गोंय ग्रामीण भागात उदरगत साधता आसतना ताणें जायती डेव्हलपमेंट प्रत्येक पंचायतीन म्हणजे आमी जेका म्हणटा की कचऱ्याचें नियोजन करी पासून त्यो पंचायती बांदी पर्यंत
गोंयभरांतल्या उत्तर गोंय दक्षिण गोंय आनी कुशावती ह्या तिनूय डिस्ट्रिक्टांत ताणें खूब मोठो बदल ह्या पंचायतीच्या कामांनी करून हाडल्या. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटात जायते प्रश्न लोकांचे बसीचे आसतले किंवा बाकीचे प्रश्न सोडोवपाचो सगोदीत ताणें यत्न केला आनी सोडयला. फाटल्या हांव कंटिन्युअसली 2019तल्यान तो म्हाज्या बरोबर डायरेक्ट सहयोगी म्हणून म्हाज्या मंत्रिमंडळात काम करता. खरोखरच केन्नाच म्हाज्या पेक्षा इतको सिनियर सुद्दां जरी आसलो आसत जाल्यार सातत्यान कॉपरेशन सहकार्य दिवपाचें काम ताणें केलां. आनी म्हाजो कलीग म्हणून केन्नाच आपूण खूब सिनियर हे केन्ना भावना दवरूंक ना. हांव ताच्या पेक्षा तसो पळोवंक वचत जाल्यार वयानूय बी ज्युनियर आनी पॉलिटिक्सानूय बी ज्युनियर. तरी सुद्दां जे सहकार्य जाय ते सदोदीत ताच्या कडल्यान सहकार्य मेळ्ळां आनी दाबोळीच्या विकासा बरोबर गोंयच्या विकासात हो ताजो खूब मोलाचो वांटो हो सदोदीत आसा. देवा लागीं मागता की अशाच पद्दतीन ज्या पद्दतीन दाबोळी मतदारसंघातल्या लोकां खातीर विशेष करून युवक आनी महिला हांच्या खातीर जर काम पळयत म्हणूनच तर येद्या व्हडल्या संख्येत तुमी आयज मोठ्या प्रमाणात ताजेर प्रेम दाखोवपा खातीर मोग दाखोवपा खातीर हांगासर उपस्थित रावल्यात म्हाका खबर आहा. हांव खरोखरूच परत एकदां हांव समेस्त गोंय सरकारच्या वतीन ताका वाडदिवसाची परबी भेटयता. आयचो क्रावड पळयल्या उपरांत नक्कीच 2027च्या इलेक्शनाक माविनाक भिवपाची गरज ना हे निश्चित जाता. आनी परत एकदां गोंय राज्यांत डबल इंजिनचे सरकार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल जो डबल गतीत विकास जाता. आता काही प्रोजेक्ट जे म्हज्या हस्ते ताचो फाउंडेशन स्टोन घातलो विच इज अ फ्युचरिस्टीक प्रोजेक्ट आमी विचार करता आसतना फुडल्या 25 वर्सांचो आनी फुडल्या 50 वर्सांचो पळयता. आमी जेका जेन झी म्हणटात नेक्स्ट जनरेशन तांचो विचार बांबाबीत आज करता म्हणून तर म्हणजे ताणें केल्ले तुमी पार्क जो पळयलो विच इज फॉर द फ्युचर जनरेशन म्हणजे फुडल्या जनरेशना खातीर कशा पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर दाबोळी कॉन्स्टिट्युन्सीन जाय ते ताणें ऑलरेडी तयार केला आनी उरलेल्या तेजो फाउंडेशन स्टोन ताणें आतां ऑलरेडी घातला म्हणजे फुडल्या 50 वर्सांची तयारी आमी आतां करता. आनी हेच विजन मुखार दवरून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकयल आमकां काम करता आसतना आवडटा की विकसीत भारत 2047 आनी विकसीत गोवा 2037 हे करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो मोग तुमचो सगळ्यांचो साथ हो माविना जसो आतां आसा तो हाज्याय फुडें आनीकूय मोठ्या प्रमाणात आसतलो हाजी हांव अपेक्षा करता. आसतलो काय ना? हय काय ना? हय जाल्यार म्हाज्या बरोबर दोनूय हात वयर करून सगळे जाण दोनूय हात मेदान लास्ट पर्यंत लास्ट पेंडलान भारत माता की वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. तुम्ही खूप पयली आयले मातशें स्वता पूण इतलें स्वता नाका की हांगा कोण कितें उलयता तेन्ना कोण ताळी मारयना. जीएसटी टॅक्स घालतना ताळयो मारपाक जीएसटी टॅक्स घालना तो ताळयो तुमी जोरान मारता तेन्ना. आज माझ्या वाढदिवसाक माझें मन बरें उमेद भरता. आय एम मोर दॅन हॅपी टू रिसीव ऑल ऑफ यू. कित्याक इतले व्हडले संख्येन तुमी आयले तुमचो प्रेम दाखोवपाक आनी हो प्रेम दाखयता हांव समजता एका कारण आसा. पयले 4 खेपे हांव कुट्टाडे आशिल्लो. आमचो व्हडलोसो भाग कुट्टाडेचो अजुनूय दाबोले आसा आनी तेच भशेन आनीकूय आमकां एरिया एड जाली. पूण एक हॅट्रीक लास्ट टायम आमी कंप्लीट केली म्हणजे 3 खेपे म्हाका हिंगा तुमी निवडून दिलो. हांव तुमचो आभारी आसा. हांगासर तुमी कितलेशे प्रकल्प आमचे माननीय मुखेलमंत्र्याच्या आदारान आनी माझ्या सहकारी मंत्र्यांच्या आदारान व्हडल्यातले व्हडले प्रकल्प हांगा जाल्ले आसा. फुडारा जावपाचे आसा. दाबोळी फर्स्ट आमचे संदीप सूद सदांच म्हणटा दाबोळी फर्स्ट. कित्याक म्हणटा? सगळ्या अर्थान विकासाच्या बाबतीत आमी नंबर 1 आसात. पक्षाचे जे कार्यक्रम आसा तांबेल आसा आमकां जो कार्यक्रम दिता आमी तेजे पालन करून 100% कंप्लीट करता. तिगाय आमी दाबोळी फर्स्ट आसा. हे सगळें आसा म्हणून हे तुमी सगळो श्रेय जो आसा म्हाका दिवपाक सोदता.
तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.